ताका एड्रेस करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आयलो आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की ज्या तरेन हांगा ऑपोजिशनाचो प्रचार आनी बाकी सगळे पळय विचार केले तर जायत न्ही आनी ज्या तरेचे आमकां मेळटा तो रेस्पॉन्स तो पळयलो तर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता की वास्तवीक ह्या खांडेपार जो भाग आसा हो जो प्रामुख्यान जसो ट्रायबल बेल्ट असल्या कारणान आसा या लोकांमध्ये जी भारतीय जनता पार्टी आणि रितेश बाब की रवी जे सर जाणे खूप मोठे काम जे आसा न्ही की ह्या फोंडे मालाक जे आसा न्ही की फोंडेचो शिल्पकार म्हणल्यार काय हरकत ना अशा तरेचें काम आसा आदर्शवत काम आसा तें फोंड्याच्या जनते समोर आसा आणि ताचोच परिणाम म्हणून जो आसा न्ही की आमकां आज रितेश बाब आसा की तांकां ताचो सुस्वभाव आसा सादेपण जे आसा न्ही की हे लोकांनी पिकअप केल्लें आसा आनी त्यामुळे की ताजो भलेपणाचो बरेपणाचो जो आसा न्ही प्रचार आसा ह्या भागांत जायत आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा म्हाका दिसता ह्या वाठारांत आसा न्ही की भरघोस मतां तांकां मेळटली आनी फुडल्या कांय एक दोन तीन दीस हांव प्रत्यक्षांत जे आसा न्ही फिल्डाचे प्रत्यक्ष समजून घेवन की लोकांक मदें की भारतीय जनता पार्टीचें काम आनी भारतीय जनता पार्टी की आज कित्याक गरज आसा ह्या संदर्भांतलो विशय आसा की तो लोकां समोर दवरपाचो प्रयत्न करतले त्यामुळे निश्चित म्हाका दिसता ह्या वाठाराचो की ज्या तरेन हांगा विश्वा बाब आसा अभिजीत आसा हांगा रितेश बाब प्रितीश आसा की हे सगळे जे आसा न्ही की प्रमुख कार्यकर्ते की हांगा झोकून काम करता की त्यामुळे कार्यकर्त्यांची एक छाप की रवी बाब आसा तांचें गुडविल जें आसा आनी ताच्या पुताक जे एक नगरसेवक नगराध्यक्ष म्हणून जे आसा जे काम जेणे पयलें आसा तें फोंड्या जनतेक जे प्रभावीपणे जे काम केलें आसा तें जनते समोर आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका पुराय खात्री आसा ह्या भागांत खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा लोक आसा न्ही भारतीय जनता पार्टी संदर्भात तो आदर आसा की आज केंद्र सरकार की गोंयांतले आमचे प्रमोद सावंत सरकार आसा ह्या संदर्भांतलो आसा विश्वास लोकांसमोर आसा त्यामुळे निश्चितपणे जे आसा न्ही ह्या भागांत खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही की हांगा लीड जे आसा न्ही की मोठ्या प्रमाणात जे लोकमत आसा हांगा प्राप्त जातलें